कुंकळ्ळेचो आमदार युरी आलेमाव हाणें माकाजांच्या शेतकारांची भेट घेतली। वेस्टर्न स्वॅम्पेन ही स्थलांतरीत सुकणी शेतांत लायिल्ले रोपे तोडपाक लागल्यात। ह्या प्रकाराक लागून उपगल्ल्या शेतकारांनी आमदार युरी आलेमाव हांचे कडेन समस्या मांडून उपाय काडपाची मागणी केली। मजगतीं आमदार युरी आलेमाव हाणें कृषी मंत्र्या कडेन उलोवन समस्या सोडोवपाचो यत्न करतलो अशें म्हणलां। आमी हिंगा म्हाकाजान खूब शेत रोयले, सो ती ट्वायलायट टायमार येवन सगळीं शेतां फक्त कट करताय। कट केले म्हणटकीर अशें परेन कट करता की तें परत शेत जायना आनी ते कॉम्पेन्सेशन आतां समज चोवपाक गेले जाल्यार एक 1 स्क्वेअर मिटराक जो कॉस्ट येता तो 6 रुपीज आहा। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट कॉम्पेन्सेशन दिता म्हणटा, पण कॉम्पेन्सेशन इज जस्ट 4 रुपीज। एक जेन्ना प्रोड्यूस जाता सो फार्मरूय जोडटा, कितें एक मिल ओनरूय जोडटा, एवरीबडी इज अर्निंग। पण जेन्ना अशें क्रॉप डिस्ट्रॉय जाता तर कोणाक कांय फायदो ना। हे बर्ड नेटिव्ह जाला आतां सद्याक, जे वर्सां जालीं ते आहा ते तळ्यान रावता, ब्रिडींग इज इन द लेक्स, आनी मागीर ते येता शेतान आनी शेत डिस्ट्रॉय करता। कित्याक तांकां ती फ्रेश पळय ती तेजी न्यू कोमरी येता ती तांकां खावपा जाय। सो आमी आतां नेट्स घालून ट्राय केले, पूण नेट्स इज नॉट हें, कित्याक ते वयल्यान उडोवन येता आनी रातचे ते शेतान रावपा येना, कित्याक नोबडी वॉन्ट्स टू स्टे इन द फील्ड रातचे। ते ट्वायलायट टायमान जसो इवनिंग टायम आनी सकाळचो त्या टायमार ते चड डिस्ट्रक्शन जाता। आतां आमी ते सायडीनूय शेत रोयल्लें, हे सायडीनूय रोयल्लें, हितून 10,000 रोयले, तितून 5,000 स्क्वेअर मिटर उरलां, 5,000 हांवें काबार केले। ते सायडीनूय तशें 5,000 मोर देन 5,000 हांवें काबार केले। दीस इश्यू इज नॉट ओन्ली इन म्हाकाजाना, इट इज इन कुडतोरी, मायणा, कोळजे। पयस सुवातेर सगळी जी म्हाका दिसता बर्ड येता, वायल्ड एनिमलूय येता, सगळे आतां कित्याक येता ते पयलीं तेजेर म्हाका दिसता आमी एक लक्ष घालपाक। म्हाका दिसता वेर जे डेव्हलपमेंट जाता रॅम्पंट, हे हूंय ना हूंय आमी बंद जावपाक जाय। देयर हॅबिटेट इज डिस्टर्ब्ड, दे आर कम हियर नाव जे ग्रे हेडेड स्वॉम्प, हे दिस पर्टिक्युलर स्पीसीज ऑफ अ बर्ड म्हाका दिसता इट इज सीन वायड स्प्रेड इन इंडिया एंड दे डिस्ट्रॉय द क्रॉप। सो हेजेर ताबडतोब आमी फॉरेस्ट मिनिस्टराक आमी बरयतले आनी दे हॅव टू स्टडी दीस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग। वेन यू डिस्ट्रॉय द फील्ड वॉट इज द ऑल्टरनेटिव्ह फॉर इट। आनी आमी एग्रीकल्चर मिनिस्टराकय एक म्हाका दिसता आय विल ट्राय टू टेक अ डेलिगेशन and see how do we improvise, because he has done a study on it and he feels that they have to be it has to be tackled very sensitively. So the forest department, the agriculture department, together we will move forward and see that this issue is resolved.